मोगाड भावमडीनो ओ शुभ वर्तमानांचो धाकटुलो वाक्को चारीच वळ्यो त्यो पूण एकदम पोदवेदार वाक्को सबार पावटी आमी तो आयकला आनी आमकां तो सदांचो जाला आनी थोडी जांकां प्रोतेस्तानांचो वास मागता ती म्हणटात जेजून आपल्या आवयक मान दिलो ना ती कोण अशें म्हटलें पूण कोण पळय हो वाक्को सारको समजता तो तातूंत देवशास्त्र आहा तेवूय समजता द वन हू सुपरफिशियली reads this passage, they take it for granted. Okay, we know that Jesus is not even caring for his mother. The truth is not that. The truth is deeper than that. That he gives us theology of why she is his mother and how she is related to him through the word. हे सांगता तो आमकां आनी हाचे उद्देशी आनिकूय कितें सांगूंक सोदता पयले सुवातेर ही रिवील्स टू अस द मिस्ट्री ऑफ इन्कार्नेशन देवाचो पूत मनीस जालो आनी मनीस जावंक मारयेची गरज पडली हें सोत उक्तें कोत्ता देव मनीसपणाचो गूट देव मनीस कसो आयलो मनशाचे रुपूच न्हय मनशाचें मांस घेतलें not only appeared but he had flesh incarnation म्हणजे मास म्हणजे आमच्यो अस्कोतायो आपणाचेर घेतल्यो आमचे बरी अस्कोत जालो हे सांगचे सांगून दुसरें एक सोत सांगूंक सोदता की ती आवय ओडली जाल्यार ती म्हज्या बापाचें उतर आयकलां तिणें तें मानून घेतलां आनी तिणें तें वेव्हारांत घालून ताची खुशी केल्या हाका लागून ती ओडली बेश्टी न्हय तिणें म्हाका रोगतान जोळून दिलां आनी म्हाका आपलें दूद दिलां ताका लागून न्हय हाका लागून आनी बायगोंत आगोस्तीन हांव तुमकां जायते फावटी सांगता बायगोंत आगोस्तीन म्हणटा मारेन बाळका जेजूक कुसव्यान संभोवचे आदीं तिणें ताका आपल्या काळजांत संभयलो आनी काळजांतलो जेजू कुसव्यान देंवलो हें फकत तिकाच करूंक देवान शक्ती दिली कित्याक ती एकलीच देवाचें उतर आयकोवपाची तें मांडून घेवपाची आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे चलपाची आनी हाका लागून ती सुभागी हें शास्त्र देव आमच्या मुखार घालता ओ जेजू आमच्या मुखार घालता मॅरी नॉट ओन्ली लिसन she adhered to his word, accepted his word, and then put his word into practice by doing his father's will. That is very important. And that's why she is great. आमची प्रोटेस्टंट भाव भयणी तिका कुशीन काडटात आनी तांकां ती नाकाच आनी म्हणटात ती नासली जाल्यार देव सोडोवचो नासलो ती नासली जाल्यार एका फॅलेसी म्हणटात दे पोसे आदेसे नॉन वाले तिलास्यो if it had not happened that is invalid argument at the moment it happened God chose that way देवान हे भाशेन येवजिले आपूण मनशाक मास रोगतान धाडटलो आनी एक येवस्तरे कडेन तो जल्मतलो ही उतरां आदींच फुडें सांगून दवरलेली ताणें ताची येवजण ती बरमेन तो आमचो सोडवणार जाला बिश्तो वयर तावन ताका उडोवंक जातालो तसो उडोवंक ना मनशाक मान दिलो गॉड रिस्पेक्ट्स द सायकॉलॉजी ऑफ ह्युमॅनिटी एंड ही बिल्ड्स हीज सल्वेशन थ्रू द फॅमिलीज बेश्टे करिना तो एंड दॅट्स वाय फॅमिली इज व्हेरी इम्पॉर्टंट द ब्लेसड वर्जिन मेरी इज अ इम्पॉर्टंट पार्ट ऑफ आवर फॅमिली आतां आमी ती चौगडास कोत्ता आनी बायगोंत हातूंनी चौगडास कोत्ता दोनांचे मदें हो संबंद म्हणल्यार आंकवार मरी देवाचें उतर आयकताली ते मानून घेताली आनी ताची खुशी कोत बायगोंत हातूंनी तेंच कोत्तालो आनी देखून भुरगो आसतना ताचे घरचे इगोर्जेन लिशबोवा
एक सायडीचो आल्तार जे भाशेन हो आल्तार गिया सायबीणीक भेटयल्लो तो आल्तार माय दे देवस देवाची माता एका भेटयल्लो आनी तो भुरगोच आसतना त्या आल्तारा मुखार धिमी घालून मारे कडेन मागतालो तूं देवाच्या उतराची एके भाशेन तुवें देवाचें उतर मानून घेतलें तुज्या कुसव्यान आनी तें संवसारांत धाडलें तेच भाशेन म्हाकाय ह्या देवाच्या उतरान घोट कर ही उतरां ताची आंकवार मरेच्या आल्तारा मुखार दिमी घालून आनी ताका आंकवार मरेचो सदांच मोग आसलो आनी हांगा हांव सदांच सांगता इट इज नॉट कोइन्सिडन्स बट इट इज प्रोविडेन्शियल that this church was dedicated to Mother of God. And here we have the Church of Saint Anthony, Mother of God. Now it is in Gaonsabado, but it's a part of our parish. So in that parish of Mother of God, Saint Anthony appeared. Biste no te? Biste coincidence no to? Zale te. देवान ते मोड धाडलें आनी मुद्दम ताका हांगाडलो कित्याक ही फिरगोज देवाचे माथेक भेटयल्ली फिरगोज ही देवाचे माथेच्या मुखार तो मागणी कोत्तालो ताका लागून देवान ताका हांगाडलो आनी दाखयलें हो संबंद देवाचे माथे मदें आनी ताचे मदें जे देवाचे मातयेन केलें म्हणजे देवाचें उतर आयकलें तें मानून घेतलें आनी ताचे प्रमाणे ती जियेली बापाची खुशी करूंक तेंच भाय घेवन आंतोनीन आपल्या जिवितांत मागले देवाचें उतर आयकूंक ताचेर नियाळ करूंक आनी ताचे खुशी प्रमाणे जिवंक देखून ताच्या हातांत पुस्तक आहा तें मागणेचें पुस्तक न्हय तें पुस्तक ताच्या हातांत जाचेर जेजू बसला तें दाखयता बरयल्लें उतर आनी जेजू बसला तें जिवें उतर द वर्ड दॅट इज इन्कारनेटेड एंड द वर्ड दॅट इज रिटन ही दोनूय तो घेवन आहा See the deep meaning of the statue also. आनी ते घेवन तो आमकांय शिकयता देवाचें उतर आयकूंक ते मानून घेवंक आनी ताचे प्रमाणे बापाची खुशी करूंक हें ताणेंय केलें जेन्ना तो जायतीं चमत्कारां कोत्तालो मिलाग्री कोत्तालो ताका जायते ताचे बाराबरचे मोठभाशे आसले तांकां नाटकाय जालीं आनी तांणी तांच्या वडिलाक वचून सांगलें तो कोत्ता तें बरें ताका बंदी कर आनी वडिलान ताचें आयकून ताका बंद केलो तूं भायर सोदचो ना ह्या मोठांतलो भितर रावतलोय कांयच करचो नाय तो देवाची खुशी म्हूण भितर रावलो कांयच करूंक ना भितरूच रावलो पूण एक दीस तो मागीर पासार जाता आसतना पासयेक वेता आसतना ताणें पयलें एक भुरगें वयर तावन पडटा आनी ताका ताच्या वडिलान सांगलें तुज्यांनी मिलाग्री करूंक जायनात ही देवाची खुशी हांव तुका सांगता आनी मोठान तशेंच वडील सांगता ती देवाची खुशी ती सारकी आसूं वो सारकी नासूं हे तें धर्मीक जिवीत असलें आमच्या मोठान ज्यो सिस्टरी आहात आमच्या मोठांनी जे पाद्री आहात ते तांचो सुपिरियर कितें सांगता तें सारकें वो ना सारकें ना तेमी करूंकूच जाय ते भाशेन बायकोन तांतोन कोत्ता ही देवाची खुशी म्हाका म्हज्या सर वडिलान सांगल्या तो बंद करता पूण एक दीस पासयेक वेता आसतना तो पळयता एक भुरगें पडटा वयर तावन आनी मोत्तेलें आनी पडटा आसतना तो हात लायता आनी ताका थिंगा सस्पेंड करता तें थिंगा लांबून उरता येता घरा मोठांत येता आनी आपल्या वडिला कडेन विचारता पळय हांव पासय मारतालो आनी हांवें पळयलें तें भुरगें पडटा ताका तशेंच लांबून दवरलां हांव तुजी परवानगी घेवंक आयलां हांवें ही मिलाग करची काय ना आनी ताचो वडील नेर्वस जालो वयर सकयल जालो हो इतलो मोठभाशी खालती आनी कोणें जाल्यार ती मिलाग करून काडपाचो पूण ना तो करिना म्हज्या वडिलान देवाची खुशी म्हटल्यार हांव ती कोत्तलो आनी ते कळ्ळें आनी ताका वडिलाक आपणाचीच लॉस जाली आनी ताचेर ती बंदी घातलेली मिलाग्री करून ती काडली ताणें हिवूय देवाची खुशी जाली हे भाशेन बाय घेवन तांतून तो आनी आंकवार मरी आमच्यान बराबर घालूं येता आनी जितले फावट आमी हांगा येता तो आमकां आंकवार मरी भाशेनूय जावंक आपयता आनी आपलेय भाशेन जावंक आपयता तो देवाचें उतर घेवनूच भोंवता आनी ताच्या हातान बाळक जेजू आहा म्हणजे द Son of God who has incarnated in flesh, he carries that.
and he carries the word, the written word. तो सांगीत तें तुमी करात, हे आंकवार मरीन म्हळें तें तो सांगीत तें करात, तें बरयल्लें आहा थंय. हे दोनूय वी सी द मिस्ट्री ऑफ इन्कारनेशन एंड द मिस्ट्री ऑफ द वर्ड. हे दोनूय आमकां दिश्टी पडटा. ते पासत म्हजे मोगाळ भाव भयणीनो, आमी हांगा येता बायगून तातूंत देवाच्या उतराचो परगटणार, तो पाडपी आनी बापाची खुशी करपी. आमी तर हांगा येता हें देवाचें उतर आमकां भितर वचूंक दिता. आनी ते पासत न्हू हांव बारीकसाणेन ह्या देवाच्या उतराची खबर सांगता. बिस्ते येवन सांगिना, जाय ती सोदपूस कोत्ता, सगलीं कनेक्शनां पळयता आनी तोच म्हाका प्रेरणा दिता हे भाशेन सांगूंक, कित्याक तुमी देवाच्या उतराचेर पातयेतली पोरजां जावंक आंकवार मरी भाशेन आनी बायगोन नातोनी भाशेन. हेंच तें जेजू आमकां आपयता. आमचे संबंद रोगताचे न्हय. आमी रोगताचे संबंद जर आमची आवय आमचो भाव भयण आमी लागीं येता, पूण हे रोगताचे संबंद उतरता. इट गोज बियोंड द ब्लड रिलेशन, बट that also is a blood relation. The second relationship that we have with Jesus is also blood. Which blood? His own blood. ताचें रोगोत जे आलतारार येता, त्या रोगताची सोयरीगोत आमची, आनी ती ओदीक व्हडती. कित्याक तोच म्हणटा आवय बापाय ओदीक मोग करता आनी म्हजो मोग करिना तो म्हाका लायक न्हय. हां, म्हजो मोग कित्याक म्हज्या रोगता उदेशी. हांवें तुमकां रोगतान नाडयल्यान तुमकां म्हजे सांदे केल्यात जाल्यार तुमी म्हाका ओदीक तुमी पांकलेली आसूंक जाय. हेवूय आयज आमकां उगडास करता. तर मोगाळ बामणेनो, हांगा येतलो तो जेजू, ताची कूड आनी रगत आमची जातली, आनी हे रोगताचे बांदपास ताचे मदें आनी आमचे मदें आहात ते जिवया. आमी ताची आवयो जातली, ताची भावां जातली, ताची भयणां जातली. हेंच देणे आयच्या मिसांत आमकां समेस्तांक मागून घेवया.